खूप दिसांनी आम्ही तुका भेटले आणि जेन्ना आम्ही तुमच्या फुड्यान येयले आणि आणि असेंब्ली इलेक्शनाचे आम्ही सगळ्यांक विचारता पळय तेन्ना सालिगांव मतदारसंघानूय येवया म्हटले आणि तुमकां मेळया म्हटले. अशें आयकलां की तुमचें काम चालूच आसा म्हणून इलेक्शन जावं इलेक्शन येवं पूण तुमचें काम ह्या मतदारसंघान चालूच आसा म्हणून कशें कितें सांगचें? केंद्रीय बाब तुका येवकार म्हाका दिसता खूब आमी वर्सांनी मेळ्ळे मदीं एकदां मेळ्ळे कित्याक तरी. पूण आमचें कितें म्हणटा तें बरेपण आमी मिनिस्टर आसतना बसून आसले आनी तूं सदीत कितें ट्युरिजमाच्या बाबतींत दाखोवंक जाय जाल्यार विचारूंक जाय जाल्यार तूं सदीत आसतालो. पॉझिटिव्ह आसूं नॅगेटिव्ह आसूं हांव सदीत तुका विस्तारीत सांगतालो. एक म्हाका बरें दिसलें ओळखीक दिसली कितें जाणां की तुवें म्हटलें तुजें काम सदीत चालू आसा. एंड आय एम डेफिनेटली टेलिंग यू हांव म्हाजें ऑफिस म्हाज्या घरा कडलें ऑफिस हें सदीत लोकां खातीर आसा. लोक कितें कितें बारीक लोकांची कशीं आसता कामां, पुलिशेन कितें तरी जालें, खंय तरी मेडिकलान कितें जालें, मामलेदारान कितें जालें, हे लोक घेवन येत आसता. तेंचे हांगा वचून हांव काम करून कोणाक सांगूं नये की काम करीत आसता. आतां हांव नकळो तुजे तकलेन तुज्या मायंडान कितें आहा आनी कितें विचारूंक सोदताय म्हणून. पूण हांव तुका एकूच सांगता 2027 जें इलेक्शन आसा वो तेज्या पयलीं जातलें मागीर 2027 जातलें एक्चुली फेब्रुवारी दिवा. ह्या इलेक्शनाक दिलीप परुलेकर आसा आनी दिलीप परुलेकर बीजेपीची तिकेट घेवन ह्या इलेक्शन लढटलो आनी MLA बीजेपीचो जातलो इतकी गॅरंटी तुका सांगता. पण हे हांवें खूब कडेन आयकलां आमदार आसतना देखून ते म्हणटा पळय थोडे जाण अशे कॅन्डिडेट आपूण आमदार जातलो आपूण कॅन्डिडेट आसतलो. आमदार आसतना कशें आहा जाणाय की दिलीप परुळेकर गेली 38 ते 40 वर्सां ह्या बीजेपीन काम केलां. हांवें हांगल्ली उडकी थंयसरली उडकी हांगा हें करूंक ना. आनी जे रिपोर्ट येतात पळय लोक आमचे कडेन येतात ते सांगतात पळय त्या पद्दती प्रमाणे आमी जी लोक सांगता की दिलीप तूं असले एज अ MLA आनी मिनिस्टर फॉर 10 years 2017 पर्यंत आमी कितें काम पळय तें आमी पळयलें. 2017 ते 22 पर्यंत आमचो MLA जयेश भाई आहलो. कितें केलां तें पळयलात तुमी. तेज्या नंतर आतांचो आमदार आहा कितें करता तें पळयलां. म्हाका दाखय सालिगांव तूं आतां तुमी रिपोर्टर तुमचे कडेन सगळी म्हायती आसता. सालिगांव मतदारसंघान एक स्टोन जो नेम प्लेट आसलेलो लागला आनी जें काम केलां आयदर सालिगांव केलां किंवा सालिगांवचो कुशीक आमचे हे आसात मतदारसंघ आहा थंय लागला. आनी यू आर वन ऑफ द विटनस. यू आर नॉट वन ऑफ द ऑडियन्स आसता पळय ते पळयता आनी चलत रावता. यू आर वन ऑफ द विटनस म्हणल्यार डिटेल सगळें खबर आसता. इफ यू गो टू इधर कितें म्हणटा तें पणजे वयशीत न्हू उजव्या वाटेन जेटी आहा पळय टुरिजमाची इज माय बेबी. तेज्या फुडल्यान मल्टी लेवल कार पार्किंग आहा पळय दॅट इज अ माय बेबी. तेज्या फुडल्यान वयशीत न्हू टुरिजम भवन आहा दॅट इज अ माय बेबी. तेज्या फुडें हांगा बाजारान वयता ओल्ड सेक्रेटरीएट आहा पळय तेज्या फुडल्यान पळय कॅप्टन ऑफ पोर्टाची व्हडली हे आहा बोट आहा पळय आनी ऑफिस आहा पळय दॅट इज अ माय बेबी. हे 4 व्हडले प्रोजेक्ट थंय सुरूच आहा. सालिगांव म्हणशीत बेतीन आहा पळय थंय बेतीन आमच्या पुलीस स्टेशन पोस्ट हेल्थ पंचायतीचे मिनी ऑफिस हें व्हडलें ऑफिस घातलां मरे वयर सरलो. तेज्या फुडें गेलो काय आमचे सरस्वती मंदिर हांगा वेऱ्यां केलां मरे. तेज्या फुडें गेलो नेरूल मरे हेजें व्हडलें काम केलां मरे. सगळ्याकून व्हडलें म्हणटा पळय तें खूब आहा पूण तेज्याकून सगळ्याकून व्हडलें म्हणटा पळय दॅट टायम नंबर 1 काम आसलें म्हणटा पळय तें सालिगांव जंक्शन. आनी तुवें पळयलां आसतलें यू आर वन ऑफ द विटनस तें सालिगांव जंक्शन कशें आसलें. थंयसून ते कश्यो लायटी घातलेल्यो कशें उदक वयरसून पडटालें की ते पळय आमच्या दुबय बिबय आहा पळय अशें आसतालें. हें आमी पळयलां. अशी उदरगत केल्या. आमी अशें करूंक ना. आत्तां कितें खबर आहा तुका एक रेश मागूस पंचायतीची जर तुका स्टोरी सांगची पडली कित्याक चॅनलाक टायम खूब कमी आसता. रेश मागूस DRFाचो हेवटेन प्रोजेक्ट येता. हेवटेन आमच्या वेऱ्यां
आमचे मारुती मंटप म्हणून आहा, हनुमान मंटप म्हणून आहा. त्याच्या फुडल्या रस्त्याक तेको ना, त्याच्या फुडल्यान रस्तो आनी रस्त्याच्या हेवटेन व्हडलो आदली घरां आसा आनी त्याच्या घरा वयर व्हडली त्या घरांची जागो आहा. दॅट हॅज बीन सोल्ड. तूं भायले कोणाक तरी आनी म्हाका सांग, ते पळय घरां बांदतले पळय, विलाज बांदतले पळय, ते पोखरून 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 बांदतले. आनी जेन्ना जेन्ना मोठो पावस येतो, लागून आतां पावस ना, जेन्ना जेन्ना पावस येतो आनी लँडस्लायड जाल्या नंतर ते बंगले आनी ते बिल्डिंगां घेवन ही मांडवीन वयतली. पणजेच्यान येताना तूं पळयताय आमचे DLFचे प्रोग्राम, ते जर येयले न्हू लोटान जर कितें पोखरल्या पळय तेन्ना ते लँड लूज जाल्या. आनी हे आमचे अनवॉन्टेड इन्सिडंट आनी पावस पडलो जाल्यार हे सगळे वेळेकार आहात पळय म्हाजे भाव, लोक आहात, वोटर आहात पळय, हे हितूर मांडवीन पावतले. आतां मांडवीन व्हडली आनी बोट येवपाची आहा, कासिनो बोट सगळ्यान व्हडली, 3 माळ्याची उंच आनी 3 माळ्या सकयल ड्रेजिंग करपाक जाय. हे सगळे लोकांक खबर. हे विध्वंस करपाचो, लोकांचो सत्यानाश करपाचो काम दिलीप परोळेकारान करूंक ना. हांव तुका प्रामाणीकपणान सांगता, जर कितें कोणाचें केलां जाल्यार आमी बरी कामां ही तुका 4 हांगलीच सांगली. मागीर ते आमच्या पेडण्या मतदारसंघान आसूं, सावर्ड्या मतदारसंघान आसूं, कुडचेरे मतदारसंघान आसूं, वास्को मतदारसंघान आसूं, ही कामां केल्या. आनी देवा धर्मान सांगता, तुजे मागीर कितें इचरूंक जाय विचार, देवा धर्मान सांगता 650 लोकांक हे हितूर आसा, 650 लोकांक हे दिल्या. हांव पळयतालो काल PIचे आहा, म्हाज्या मोबायलान हें आसा, पण तेजी थोडी झेरॉक्स कॉपी काडलेल्यो. इंजिनियर आसात, ज्युनियर इंजिनियर आसात, PSI आसात, असले अशें करून क्लार्क आहात. 650 लोकांक नोकऱ्यो दिल्यो. आयच्या युथाक नोकऱ्यो जायो, आयच्या लोकांक लोकांची कामां जाल्ली जाय. ही कामां खंय जाता? आनी तुज्या आनी म्हाज्या घरा कडसून फुटपाथ बांदली, तुज्या आनी म्हाज्या घरा कडसून रस्तो रिपेर केलो म्हणून ती कामां जाता? ती जायना. दॅट इज कॉल्ड, यू डोंट कॉल हे डेव्हलपमेंट. ते डेव्हलपमेंट पंचायतीन करप, ते डेव्हलपमेंट आमच्या झडपीन करप. आमदार म्हणटा पळय ताणें कितें करप, व्हडले प्रोजेक्ट हाडूंक जाय. पळय आनीक हितूर आहा, पिलेन जो ग्रावंड आहा पळय, तेजे फावंडेशनाचे फोटो हांवें काडल्या. ते अजूनय सांगना, फक्त मातीक भरून ग्रीन हे चार घातल्या आनी फुटबॉलाचो ग्रावंड केला आनी परत ह्या फावंडेशन केला. सो ह्या 5 वर्सांक कांय जावंक ना म्हणटा तुवें 4.5-5 वर्सां तुमी दाखयात मरे म्हाज्या भावान, लोकांनी दाखोवचें की बाबा ही कामां जाल्या म्हणून. आतां पिल्यांचो ग्रावंड बी म्हणटा पळय, हांव म्हाजे कडेन फोटो आहा, हांव उलयता फोटो आहा. तेज्या फुडें एक पुलीस स्टेशन जावपाचें आहा, ते हेंच्यांनी करूंक जाय आसलें, कोण येयल्या तेंच्यांनी न्हू, ते काडलें आनी आमच्या इंडस्ट्रीन व्हरून घातलां. इंडस्ट्रीन कोण हें घालता? अरे पुलीस स्टेशन कित्याक घालता? लोकांची दॅट इज वन ऑफ द फॅसिलिटी. म्हणजे कशें कोणाची भितर झगडी जाली, कोण कितें आनी कितें करपाक लागले जाल्यार त्या पुलीस स्टेशनार धांवून गेलो आनी आपली कंप्लेन केली. कॅन्झील म्हाका, हांव सांगतो कॅन्झील आनी आमी जवळ शेजारी कॅन्झील म्हाका मारूंक येयल्लो म्हणून. अरे इंडस्ट्रीन धांवतलो. सो पूण इतलें जालां जाल्यार फायनली सरकार तेंच, तुमी आशिल्ले तेन्ना तेंच सरकार, आतांय आशिल्ले तेन्ना तेंच सरकार. सो हाव कॅन यू पिन पॉयंट वन थिंग, ओ यू आर पिन पॉयंटिंग द होल गव्हर्मेंट? नो, कशें आसा, टीम आहा पळय तेजेर आसता. मागीर टिमीचो कॅप्टन आसता न्हू? कॅप्टन आसता. आमचो कॅप्टन कोण आसलो? आमचो कॅप्टन मनोहर भाई आसलो. मनोहर कॅप्टन ते भानगडीक तूं पडनाका. कित्याक लागून जाणाय, थंय वयरसून दोळो आहा, तूं कितें करता खमास केलें कितें न्हू आनी जालें न्हू जाल्यार ते तुका मार पडटलें आनी मागीर तूं म्हाजे कडेन धांवन येयशी, आपूण हात वयर काडटलो. त्या खातीर कितें करपाचें आहा, सारकें करा. आमी त्या खातीर देवा धर्मान जे डेव्हलपमेंट आहा पळय ते देवाक स्मरून करतात. अरे आतां जे पळय कोण आहात पळय ते बोडगिनी हें घालून येयले मरे, गाराणे घालून येयले मरे, त्या आमच्या फुलांच्या खुर्सा कडेन गाराणे घालून येयले मरे, महालक्ष्मी कडेन गाराणे घालून येयले मरे. आनी हेच लोक आयज मरे आपूण हे आनी ते सांगतात मरे, हेंकां देवाचेर विश्वास ना, हे मनशाचेर तुजेर आनी म्हाजेर विश्वास थेयतले. पूण हे फायनली तुमच्याच पाटयेन आसा न्हू सर? हांव तेंच म्हणटा न्ही, निमाणें तशेंच तेंकां घेवन
सरकार केला न्हू, सरकार केला म्हणटकूच ते आपणाक जाय ते करता. सो हू इज टू बी ब्लेम फॉर कित्याक तूं म्हणटा की पळय. सायडीक तो आपणाची कामां करता ते दाखयता, तूं म्हणटा ताणें काय करूंक ना म्हणटा. घरान 4 भुरगीं आसता आनी आवय आनी बापूय आसता. निमाणो कितेंय जर जालो न्हू, भुरगो जर ड्रग एडिक्ट जालो, सोरो पियेता आनी कितें करता, निमाणें आवय बापाकूच हें आमचो कितें तो ब्लेम वयता. तशें ह्याच आमच्या हितूर गोंयांत आमचो कोण लिडर आसा हें तुमकां आख्ख्या जगाक खबर आसा. म्हाका नांवां घेवन म्हाजें नांव बेश्टें हें कितें करूंक नाका. जे कोण आहा पळय तांकां बडी मारूंक जायी जाल्यार सगळें सारकें जातलें. आतां म्हणटा 6 म्हयने उरल्या. ह्या 6 म्हयन्यांक कितें आहा, सगळें कितें आहा पळय तें वायंड अप करपाचें. कितें नोकऱ्यो एडवर्टायज केल्या त्यो लोकांक दिवपाच्यो, बऱ्या लोकांक खरेंच गरजवंतक आहा तांकां दिया. कोणाक कितें कोणाचें कितें पास जावपाचें आहा पास करा, कितें करा. न्यू जाता जाल्यार 4 इंडस्ट्री हाडा, त्यो सगळ्यो गोश्टी करा मरे. काल कितें जालां, आयज परत दुसरें कितें तरी न्याय जाता, कोणाकूच पडलेलें ना. अशें जावंक पावना भाव. म्हाका हें एक समजना की तुमी म्हणटा पळय तशें ह्या 5 वर्सांक खूब कितें वयर सकयल जालां आनी तुमच्या कार्यकर्त्यान तेन्ना सरकारान सारकें आशिल्लें कितें वॉट यू वॉन्ट टू से. हांव तुका एक्झॅक्टली सांगूंक शकता की मनोहर पर्रीकर आसलो आनी मागीर पार्सेकर सर आसलो. अर्दो टर्म केलो तेंच्यांनी त्या वर्सा 5 वर्साचो. बरे भशेन चलतालो. अशें म्हणजे आतां जे पळय कितें हें चल्लां बोबाळ पळय आनी ज्या पद्दतीन पळय तकल्यो आमकां फोडच्यो पडटा पळय, लोक येता पळय. म्हाका गोंयचें म्हण तूं पडोंक ना, कित्याक आय एम नॉट दॅट मच तेदो व्हडलो टॉप मोस्ट लेवलचो कार्यकर्तो हो आमचो कोण तो पद आसलेलो. पूण आय कॅन टेल यू अबावट सालिगांव कोणाचें कोणाकूच पडोंक पडना. कोणाचे हितूर कोणूय कितें करता. आरे म्हाका सांग, जे मनीस लोकांचे ते मारुती मंडप वांटोवंक जाय, त्या लोकांची घरां वांटोवंक जाय, हायटाट येता त्या खातीर हांवें 1.5 कोटी खर्च करून हांवें रिटर्निंग वॉल बांदले येदे व्हडले चलोन वयता पळय तशें. आनी त्या रिटर्निंग वॉलाचेर लोकांनी टॉयलेट बांदलें, कितें केलें आनी घट जालें. आज तें टॉयलेट दुखलून वयचें, वयली माती सकयल येवची आनी लोक व्हांवून वचचे म्हणून हे प्रोजेक्ट अशें चल्ल्या. DL ऑफिसाचो प्रोजेक्ट तोच आसा. दॅट इज अ सायड इफेक्ट. फाटीं जे आमदार तुमी म्हणटा 8 जाण अशे गेले तशे गेले, ते डेव्हलपमेंटा खातीरूच गेल्ले न्हू. सो ह्या 4.5 वर्सांक आतां आनी 4 म्हयने तुमकां कांयच डेव्हलपमेंट दिसना दिसता म्हणटा तुमी आतां. आतां हांव तुका कितें म्हणून सांगू, 4.5 वर्सां वो 4 वर्सांक तेंच्यांनी येयले आनी डेव्हलपमेंट करता म्हणून सांगलो. कोणाचो डेव्हलपमेंट जालो, कोणाक कितक्यो नोकऱ्यो दिल्यो सांगा मरे. हें करा मरे, आमचें कोण तें उक्तें करा मरे, दाखया मरे. हांव तुका प्रामाणीकपणान सांगता, हांव तयार आहा. तूं आतां म्हाजे कडेन विचारताय पळय तशें सालिगांव सर्कलाचेर आमी उबे रावया. कॅन्झील आनी कॅन्झिलाचेर सगळे पत्रकार आहात पळय ते एके कडेन उबे रावतले, एके चौशी वाटेन लोक रावतले, सालिगांव कॉन्स्टिट्युएन्सीचे लोक उबे रावतले आनी हे लोक आमकां क्वेश्चन विचारतले. डिबेट करपाक रेडी डिबेट करपाक रेडी आहा. तुमी म्हणटा आमदारा कोणें डिबेट करुया. कोणाक हाडा आमदार, न्हू कोणा मिनिस्टराक हाडा आनी कोणाक हाडा, ते वयर रावता, तुमी सकयल रावा आनी डिबेट करया. हें केलां तें तुवें केलां आनी हें चल्लाय. हांवूय उलयप न्हय, म्हाजें कितें पळय तें उलयता आनी लोक आहा पळय आमचे आमकां मंत्री हे आहात कोण ते वोटर्स आहा तांकां विचारून आमकां क्वेश्चन, तुवें हें केल्लें, तुवें तें करूंक ना, हेणी हें केलां. अरे हें सगळें करपाक तयार हांव म्हाज्या सारको तयार आहा. खंयसरूय आसा तुज्या हितूर हें आहा स्टुडियो थंय येता. खंयच्या स्टुडियोन येवपाक डिबेट करपाक दिलीप परुळेकर रेडी आहा. आनी एक सांग म्हाका, आमी फाटल्या ह्या हितून कार्यक्रम जेन्ना उदकाचो विशय केदाराक पयला, आमी आमदाराक केदार नायकाक पयला PWD ऑफिसान गेला तो लोकां बरोबर, आनी कितेंय विशय आसा जाल्यार तो CMA फुड्यान त्या लोकांक गेल्या. मागीर तूं म्हणटा पळय तशें रस्ते ते हॉट मिक्सिंग वा आनी कितें. सो हें डेव्हलपमेंट म्हणटा बारीक बारीक आतां पंचायत तेणें करप न्हू वो कितें. हे असले डेव्हलपमेंट पळय आफकोर्स MLAचो हात आसपाक जावत, तेंचेर आशिर्वाद आसपाक जावत, पूण हो डेव्हलपमेंट पंचायत आसता पळय फॉर्म केल्ली आसता वो ZP आसता पळय हेणी करूंक जाय. आनी जो कोण निवडून दिल्लो
म्हालगाडी आसा म्हणजे आमदार आसा हेणी प्रोजेक्ट हाडप भुरग्यां खातीर समज थंय इंडस्ट्री जाता जाल्यार पळोवप गव्हर्मेंटा भितर जर कितें आसा न्हू जाल्यार ते जॉब तेंच्या पर्यंत कशे मेळटले. म्हाज्या मतदारसंघात 5 जाण आमचे PSI कशे जातले, एक 5 जाण इंजिनियर कशे जातले आनी भुरगे शिकून बेकार आहा बिकॉज ऑफ दॅट दे हॅव वोटेड फॉर यू. आणि एक नाव विषय युअर टर्न इज दे. तुम्ही म्हणता की टायम एंड अगेन की आपण फुडलो आमदार आपूण जातलो, BJPचो आमदार जातलो. वॉट मेक्स यू सो कॉन्फिडंट बाबा BJPची तिकेट तुकाच मेळटली म्हणून, कित्याक आमदार BJPचो आसा ताका तिकेट मेळना आसा आनी तुका मेळटली म्हणून. वॉट मेक्स यू सो कॉन्फिडंट? BJPचो आसा काय टुगेदर फॉर गोवा वोट काँग्रेसीन गेला, सगळी गाराणे घालून जाला आनी आतां BJPन येयला डेव्हलपमेंट करपाक. आरे तुमकां डेव्हलपमेंट करूंक येयल्यात मरे बरोबर आहा. आमच्या CM साहेबान तुमकां बरी बरी चेअरमॅनां दिली, बरी बरी खातीं दिली. हेका काम करपाक ही काम जाल्या खंय हें जावकूच ना मरे. आनी तूं हेवटेनसून तेवटेन गेलो आनी तेवटेनसून परत हेवटेन येलो म्हणून BJP जावंक शकना. तुम्ही इतली वर्सां BJP बरोबर तुमकां खबर आहा. कोणूय आमचे खूब सिनियर कार्यकर्ते आहा, इवन सगळ्या ऑल ओव्हर गोवा आहा. सामार म्हणजे आपल्या वैयक्तीक कारणां लागून सायडीक आहा, पूण आमी आजून पासून काम करता, आजून पासून झगडे मारता, आजून पासून तुज्या चॅनलार उलयता. कित्याक उलयता? लोकांचे हे जावपाक हांव रावतलो कितें करतलो हें सगळें बरोबर आहा, पूण हें सगळें आयकोन तुजे दखून दाखयल्या नंतर आयकोन लोकांची कामां जावंक जाय, लोकांक नोकऱ्यो मेळोंक जाय. दॅट इज अल्टिमेट. पण इवन तो पाटे खातीर तेण्यानी येयला तो ते दिसा देखून एक मोर्चो प्रोटेस्ट जालो तो पाटे बराबर आशिल्लो, आमी पळयल्लो ताका. हय ते प्रोटेस्ट ते करूंकूच जाय न्हू. दॅट टायप ऑफ प्रोटेस्ट आमी जम्मू काश्मीरूय केले, आमी दिल्ली केले, आमी बेंगलोरूय केले, आमी इंदोरूय केले आनी खंय केले, मुंबय केले, सगळे केले. ते दॅट इज हें पार्टीचें काम करा. पूण लोकां खातीर आतां फाटल्या दिसांनी थंयसर DLFचो प्रोजेक्ट येता, वेळें उलयता तुका थंयसर, आनी तो देवळा फुडल्यान प्रोजेक्ट येता. दिवसा 4 दीस लोकांक उदक. आतां ह्या दिसाची खबर ना कित्याक आय वॉज नॉट हियर, आय वॉज ऑन पिलग्रिमेज टू. लोकांक उदक येयना म्हणून लोक बोबाड मारता. लोक टँकरांनी शेअर करून उदक हाडटा, दोग जावन 3 जाण. अरे म्हाका सांग, आहा तांकां पयलीं उदक दिया मरे, आहा तांकां लायट दिया मरे. म्हाका याद आहा केन्ना तुका सांगता, दॅट टायम मिलिंद नायक वॉज अ पावर मिनिस्टर आनी ताका हांवें म्हाज्या कॅबिनात दाखयलें आनी म्हाज्या हे सगळे हो आसले पळय आमचे सरपंच तांकां हाडले आनी तुमी सांगा म्हणलें साहेबाक मंत्री हो आहा लायट मेळना. तुम्ही सांग म्हणटाले सर की तुमी मिनिस्टरा फुड्यान लायट ना तेन्ना घेवन केन्ना तूं यू नो फूल सालिगांव कॉन्स्टिट्युएंसीचे त्या वेळार म्हाका याद आहा मरे बाकी हांगा जर हांगा पर्वरी पिडयेन जर लायट गेली जाल्यार बागान जी पळय हें आहा हेल्प करणारी व्हॅन आहा ती बागांतल्यान हांगा येवपाक मरे 1.5 दीस लागताली. त्या खातीर हांवें मिनिस्टर तेन्ना आनी ही वॉज माय व्हेरी गूड फ्रेंड मिलिंद नायक. ताणें मरे ते मरे हें कट करून म्हणजे कनेक्शन हें हाज्या पुरते पर्वरीचेर घातलें म्हणजे लायट गेली जाल्यार तांकां मेळची. दुसरें कशें आसा जाणा, समज हांगा पर्वरी समज एक हें पडलें वॉट यू कॉल दॅट चुड्यात पडलें जाल्यार वेऱ्या निल्ला सगळ्याक लायट वयताली आख्खें. मागीर ते चुडात हें काडून हें करी सर म्हणून आमी कितें आयडिया केली की त्या वेळार एक्चुली केबलिंग करता पळय ते अंडरग्रावंड केबलिंग करता, पूण आमी खांबे घालून एबाव द हें केबल घातले आनी आयज ते खंयसरूय चुड्यात पडलें, खंयसरूय कितें जालें जाल्यार हांगा पळय ते त्या पुरतेंच आसता, खंयसर आख्खे कॉन्स्टिट्युएन्सीवर लायट वचना. ही आमी लोकांक मदत केली. आमी उदकाक लोकांक पावतले पूण हें वाडत आहा आनी तेंच्यांनी इतकी हॉटेलां आनी इतके कन्स्ट्रक्शनां वाडोवन दिल्या ती वाडोवंकूच जाय रे. पूण तेज्या बरोबर ज्यो पंचायती आहा तेंच्यांनी आमचे हांकां घेवन MLA घेवन बाकी उदकाचे येदे पायप आहा जाल्यार येदे पायप घालपाक जाय,
उदकाचो फ्लो येवपाचो, लोकलांक पयलीं उदक मेळोंक जाय, कमर्शियल मागीर करप. पूण हेका सगळो आमदारूच जिम्मेदार, डिफरंट डिपार्टमेंट आतां आसता न्हू. तुका डिपार्टमेंट केन्ना निमाणो हें घेवन पंचायती किंवा आमदार घेवन वयता न्हय, हें सांगता तांकां हें करून तेन्नाच ते करतले न्हय रे, नाल्यार तांकां कित्याक पडना. So आमचे रेजिडंट्स म्हणटा पळय ते वोटर्स म्हणटा पळय तांकां सॅटिस्फाय पयले करा. सो हे सगळें पळयत जाल्यार डज दिलीप परोलेकर डेफिनेटली हॅज एडवांटेज दीस टायम इन इलेक्शन्स. डेफिनेटली 100% लोक येवन सांगता. कित्याक हांव मरे हांगालो शिमेचो देंवचार कोवा मरे हांगा हेजेर आमच्या रस्त्यारूच आसता. कितें आसता मॅक्झिमम टायम, नाजाल्यार म्हाजे बाकीचें खंयचे कोण जालो मेलो JMC आनी खंय असल्या कामांक सगळ्यांक आसता. म्हणटू हांगा आसता लोक काय हे वयताना भितर सरता. आनी म्हाका व्हडलेपण एक दिसता कितें जाणां की दीस टायम इवन कॅथलीक पीपल आर कमींग आनी विशींग मी तुवें हें उलोवन बरें केलें, हें करून बरें केलें. आमचें तें अमकें उलयल्या नंतर ते खड्डे आसले पळय हेका रस्त्याक ते मागीर सारके जाले. हांगा एक वर्स रस्त्याक खड्डे आसले मरे, हें केलें परत आतां खड्डे परत चर मारला. असली कामां चल्ल्या. सो यू आर सो कॉन्फिडंट दॅट BJP टिकेट तुकाच मेवतली म्हणून. डेफिनेटली बिकॉज आय एम अ सिनियर मोस्ट. लास्ट टायम आमकां कोण आसा तुमी तेंच म्हटलेलें. हय पूण म्हाका त्या वेळा आमचो देवेंद्र फडणवीस आहा पळय तेणी येवन सांगलें नथींग डुईंग, तूं त्या भानगडी पडो नाका, मागीर फुडें पळया हें पळय येयलां पळय तें हें वयरसून येयलां कांय कॉम्प्रोमायज करचें पडटा म्हणून. सो हांव आतां मेळोंक जावो पळय कोणाक मेळोंक जावो पळय तांकां सगळ्यांक मेळोन येयलां आनी तांकां सांगलेलें आसा सी म्हाजे लोक आसात, म्हाजे फ्रेंड्स आसात, हे सगळे म्हाका राव म्हणटा. त्या वेळार म्हाका खबर ना हार्डली 15 डेजा खातीर हें जालें, निर्णय चेंज जालो आनी ताका तिकेट दिली आनी हांव हें जालो. गेल्या वेळार म्हाका तिकेट मेळोंक ना. सो ह्या वर्सा हांव सामको तुमी सांगल्यार तुजे फुडें आमी विचार करया म्हटलेलो. तर ह्या फाराक तुमकां विचार करचो पडटलो. कित्याक की जो कोण निवडून येयला BJPन हेका आहा तो BJPचो कार्यकर्तो न्हू, तो धुस्को पुस्को म्हणटा जाणा. सद्याक एक फावट तूं भितर पावलो तो BJPचो न्हू सर. तूं BJPचो जाताय रे, पूण तुज्या कपलार शिक्को मारलो, फाटीर शिक्को मारलो वयता BJP म्हणून वयता. पूण मरे ते मरे हेजेर हितूर काळजान आसपाक जाय. BJPचे कांय तत्वां आसतात पळय ती आसपाक जाय. वी ऑलवेज से BJP, प्राउड टू से BJP, प्राउड टू से RSS. सो फाल्यां तुका समज BJP टिकेट मेळना मागीर तुमकां दिवंक ना जाल्यार आनी परत ताका दिली जाल्यार वूड यू सपोर्ट हिम? पळय आनीक तशें कायद्यान उरल्या 6 म्हयने. ह्या 6 म्हयन्यांक कितें कितें कोण भितर येतलो, कोण भायर वयतलो, कोण खंय उडी मारतलो, कोण गाराणें घालतलो, कितें करतलो पळय हें सगळें आमकां पळोवपाक जाय. त्या खातीर शिता फुडें मीठ खावया नाका. योग्य टायमार योग्य निर्णय जातले आनी तुवें पळयतलो यू आर वन ऑफ द विटनस दॅट दिलीप परोळेकर वील बी कॉन्टेस्टिंग ऑन अ BJP टिकेट आनी ही वील बी इलेक्टेड विथ अ ह्यूज मार्जन. पूण हे शिता फुडें मीठ हायनाका, कोण उडकी मारतलो, कोण गाराणें घालतलो, हितूंतल्यान मागीर मदें 1, 2, 3 ऑप्शन तुकोड्यांनी आसतली. ते मागीर सांगया मरे. ते मागीर काम कितें आमी जेन्ना हेका पत्त्यो खावंक बसता पळय सगळीं पानां उगडी करून येना रे, थोडी दवरता ना रे हेवटेची काडून सायडीक टाट करून उडयले काय ना. हुकमाचो आयक्का म्हणटा पळय तसो हुकमाका आयक्का मागीर उडोवया सगळें कितें करूंक जाय पळय तें. नो पूण वाय आय एम आस्किंग यू टायम एंड अगेन इज दीस इज दॅट तो आमदार आसा, ही इज कॉन्फिडंट दॅट ही वील गेट अ BJP टिकेट. यू आर कॉन्फिडंट एज ऑफ अ BJP टिकेट, पण प्रेझेंटली तो आमदार आसा. सो इफ ना जाल्यार वी वील दिलीप परोलेकर कॉन्टेस्ट एज एन इंडिपेंडंट वो दुसरो कितें आसतलो कितें? हांव एकूच सांगता परत तुका, हांव BJPचे टिकेटी जिखून म्हाका टिकेट मेळटली, म्हाका जिखून येतलो. म्हाका जे कोण आसा आमचे लिडर्स आहा पळय तेंच्यांनी सांगूंक जाय पळय ते सांगलां. बिकॉज गेल्या वर्सा टिकेट काडून जयेश साळगांवकाराक दिले. आय हॅव वर्क फॉर जयेश साळगांवकर. तुमी जाणा आसतले नाल्यार रिकॉर्ड काडून पळया. आनी कितें आहा तेजे कडेन मागीर जालें ना तें
ना पूण फाल्यां केदाराक तिकेट समज सपोज ती मेळ्ळी जाल्यार वील यू वर्क तूं तांकां सपोर्ट करतलो कितें हो अशें जावंकूच शकना म्हणटा तूं तशें जावंकूच शकना ताका इतलो confident तूं? आं इतलो कॉन्फिडंस ताका तिकेट मेळचीच ना म्हणटा डेफिनेटली बिकॉज दे आर काँग्रेसमॅन अरे आय हॅव सीन ही वॉज हो आमचो आज्ञानाचो परत तो जोजोफाचो कार्यकर्तो आय बॉट हिम इन बीजेपी आय रिमेंबर इन 2012 इलेक्शनाक तेन्ना 11 दीस उरलेले नियर मस्जिद त्या भुरग्यांक घेवन रावलो आनी ताका आय बॉट हिम इन बीजेपी सो अशें जालें जाल्यार आयज आमी पळयता एक जनरल नोट सांताक्रूज पळयता की थिंगा बाबूश म्हणटा की बीजेपीचोच आमदार येतो पूण आतां बीजेपीचो आमदार उदल जातलो कोण जातलो तें खबर ना तुमी हिंगात म्हणटा बीजेपीचो आमदार जातलो आतां तो तूं जातलो तो जातलो ते हितून आतां तूं उलयता तितून कन्फ्युजन तशें सावथाकूय चलता सो वॉट हॅपन्स विथ ऑल दीस थिंग्स इन दीस कन्फ्युजन खूब आहा आनी जशें इलेक्शन लागीं पावता जशें म्हयनो 2 म्हयनो उरता तितकें आनीक कन्फ्युजन वाडून एका हायटीक पावतले तेन्ना यू डोंट वरी अबावट दॅट तूं अशें इलेक्शन जावच्या पयलीं अशें आनीक 2 फावटी यो आनी तुका हांव ऑन प्रायोरिटी इफ आय एम देर एनीवेर खंयसर हांव येवन तुज्या खातीर बसोन हांव तुका इंटरव्यू दितलो म्हणून ऑन सो कॉन्फिडंट दॅट यू आर तूं टिकेट तुका आनी आमदार तूं जाता आमदार हांव जातलो मायंड माय वर्ड ओके आनी एक विशय म्हणटा पळयता वेन वी टॉक अबाउट सालिगांव कॉन्स्टिट्युएन्सी नो डावट समाज म्हणटा पळयता आमी भंडारी समाज ऑल्सो प्लेज एन इम्पॉर्टंट रोल आनी तुमी त्या समाजान आसा सो हाव डू यू सी दीस डेफिनेटली वेन यू टॉक अबाउट सालिगांव कॉन्स्टिट्युएन्सी इट वील प्ले अ रोल फॉर यू ओ कितें पळय कशें आसा डेंजेलवा हांव बीजेपीक काम करता म्हाजी बायल संघा खातीर काम करता डे बिफोर येस्टरडे शी वॉज इन हैदराबाद आय शो द पिक्चर्स आफ्टर दीस इंटरव्यू शी वॉज ही डिस्कशन करताली हेज्या वांगडा मोहन भागवत यू नो द RSS चीफ तें काम तें करता हांव बीजेपीन आसा आमी दोगांय भंडारी समाजा खातीरूय काम करता ऑल ओव्हर गोवा वचून आतां मिटिंगे चल्ल्यात पळय भंडारी समाजाच्यो चल्ल्या पळय त्यो हांव एटेंड करता ऑन कितें आसा एक भंडारीचे समाज एक 25 जण टॉपमोस्ट लिडर्स आहात पळय ते तितूर पळय हांवूय आसा मांद्रेकार आसा दीपक कळंगुटकर आसा आमचो काँग्रेसीचो प्रेजिडंट गिरीश चोडणकर आसा दुसरो तो आपाचो आसलो तो पालयेकार तो आसा सगळे आसा आमी आसा आनी भंडारी समाजा खातीर काम करता दॅट इज अ सेपरेट एकूच समाज घेवन गेलो म्हणून इलेक्शन जिखता अशें ना ओबीसी समाज सगळो समाज कॅथलीक आसूं मुस्लीम आसूं ह्या सगळ्यांक घेवन इल्ली वोटां घेवन विथ अ बीग मार्जन आमकां जिखपाचें आहा दॅट इज माय मोटो पूण एट द एंड ऑफ द डे सर वेन यू टॉक अबाउट ऑल दीस थिंग्स जेन्ना तुमी स्टेटमेंट करता तुमी आमदार जातले हें जातले इट डजंट इट इफेक्ट द पार्टी हय हांव सालिगांव पुरतें उलयतां हांव आख्ख्या गोंयचें उलयतां ना, ना, गोंयचें म्हाका पडोंक ना गोंयचें म्हाका पडोंक ना सालिगांव ते देखून उलयलें आय वॉज आमदार आय वॉज डिनायड लास्ट टायम फॉर वॉट रिजन आय वॉज वर्किंग 5 वर्सां पक्षा खातीर सालिगांव मतदारसंघात हांवें काम केलां आनी राणाचे वोट केला तो दवरला आनी निमाण्या टायमार तो हेवटेंतल्यान समज कोण तेवटेन वयतलो तो तेवटेन काँग्रेसीक निवडून येतलो आनी परत बीजेपीच्या पाठार बसतलो नो नेवर सो पण ऑप्शन्स दवरल्या ते ओपन माझे सगळें आहा आनी ज्या टायमार योग्य निर्णय समज घेवचो लागलो जाल्यार तुका सांगता पूण ऑप्शन्स ओपन आहा तुकडे ऑप्शन हे मागीर कितें ना तें कितें करूं पळोवंकूच जायना रे हेजे नळाचें ना जाल्यार तळ्याचें उदक पिवपूच जायना रे तूं बसतलोच हांव बसतलो हांव आसात आनी तुका सांगता बीजेपी खातीर काम आज पासून मरण केलां हांव बीजेपीची तिकेट हाडटलो आनी जिखतलो एके सायडीन बाबू तो एक बसतलोच हांव तें दुसरें ना सिंपल जनरल हें सांगता ना तसलें दुसऱ्याचें म्हाका कंपॅरिजन करूं नाका आनी तें ना हांवें प्रामाणीकपणान 38 वर्सां ह्या बीजेपीन काम केल्लें आसा आमी संघा खातीर काम केल्लें आसा आमी करीत आहा हेज्या फुडेंय करतले आनी हेज्या फुडें आमकां राजकारण करपाक जाय बीजेपी तिकेट हाडटलो तूं मोस्टली एक टर्मा खातीर हांव आसतलो म्हाका नाकाय बी आमी काम लोकांची खूब केली एक टर्मा खातीर कितें मेळटा पळय तो करप
लोकां खातीर काम करप आनी लोकांचें बरें करप आनी कॉन्स्टिट्युएन्सी आहा पळय ती डेव्हलप करपा खातीर काम करप. पूण तिकेट हाडटलो तुमी तिकेट हाडटलो डेफिनेटली. सर थँक्यू देव बरें करूं. तुकाय देव बरें करून धन्यवाद.